ट्रेडिशनल फिशरमॅनांनी आनी बोटकारांनी आयज मिटींग घेतली. सो आमकां अशें दिसलेलें आसा की होलसेल मार्केटान होलसेल स्कॅम चलता, कित्याक जे फायन दिता या जे फीस घेता तेजो एक रिसीट आमकां मेळना. आमी एज ट्रेडिशनल फिशरमॅनांनी हो मार्केट फिशरमॅनाक बांदलेलो आसा, पूण मार्केट आयज भलतो चलयता. खंयचे आख्खे इंडियेक तुवें मार्केटी पळयलें जाल्यार it is controlled by the local fishermen or local societies. So आमी चेअरमॅनाक सांगलेलें आसा की हो टेंडर पळय आहा तो पयलो फिशरमॅनाक दिवचो, ना जाल्यार फिशींग एक्झिस्टींग फिशींग ऑर्गनायझेशन पळय आसा एनी वन तांकां दिवचो. कित्याक जेन्ना कितें जाता, हे भायले मनीस येता आनी आपूण आपणाचें कंट्रोल करता. ना जाल्यार आयज दोन सेक्शनां, दोन विंग बांदलेले आसा. एक विंग तरी ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक दिवचें आनी एक कडेक ते होलसेल हे जे ट्रेडर आहा तांकां चलोवनी, कित्याक हें confusion is going on for several years आनी आमी पळयलेलें आसा, because of vested interest आमचो रेट वयर सकयल जाता. So this will be the interest of the SGPDA, this will be the interest of every citizen of Goa, कित्याक आमी जरी हें होलसेल मार्केट चलयते चलयता, नुस्तेकार, नुस्तें खावपी लोकांक नुस्तें आयज कमी रेटीन मेळटलें आनी बरें फ्रेश नुस्तें मेळटलें. सगळे नुस्तें मारपी नुस्तेकार भाव, लायक सगळे सोसायटीचे, सगळे सेंटराचे, आयज आमी हिंगा येयले, सेकंड टायम येयले. 2 दीस पयले आमी येयल्ले आनी आमची प्रपोजल दिल्ली, पूण चेअरमॅन आमचे बरोबर नासलो हें आयकुपाक. आयज चेअरमॅनान मिटींग फिक्स केली आनी आयज आमी आख्खेच रिटन जे आमकां कितें प्रॉब्लेम जाता, जो होलसेल मार्केट एसजीपीडीएचो थिंग कितें जाता तें आमी आयज सगळें ताका सांगून दिलें. एक म्हणटा तें कितें, गोंयकारांचेर न्हय, गोंयकारांचेर अन्याय जाता. जे आमी नुस्तें मारपी आमचे भाव, आमच्यो भयण्यो हांगा येता, पूण ताका रेस्पेद दिना. रेस्पेद म्हणजे कितें? ताका कॅरूच कोन्ना. कॅर म्हणजे कितें? धट्टी गाड्यो मारप, लोक म्हणजे बुरशीं उतरां तेंच्या लागून उलोवप, हें चड सारकें न्हू. हें आमी सांगलां. तो रमेश म्हणटा तो एसजीपीडीएचो एकलो उलयता, हें आमी सगळें सांगलां. आतां थिंगा म्हणटा तो कितें, गाडयेक म्हणटा तो एक फिक्स रेट आहा. आमी चेअरमॅनाक सांगलां की जो एक फिक्स रेट एकूच पाटी आमकां घेवपाचो, लायक ₹150 एक गाडयेचे घेवपाचे. दुसरे जर तर सिक्स हेजे आमी प्रपोजल दिल्या, 150 थ्री फोर व्हिलराचे आनी 250 हेजे आमचे सिक्स व्हिलर. हे आमी प्रपोजल आयज दिल्या आनी सर्टन कंडिशन आमी ते कडेन ते घालून आमी ताका सांगलां, कित्याक आमकां आमचेर एक बरो म्हणटा अन्याय जाता आनी आमगेले डबल टिबल पयशे आमगेले घेता. दुसरे आमी एक प्रपोजल दिल्या. आमचे मदें आमचे फिस्ताकार बोटकार भाव आहाय, ती कितें करता, एक एक पाटी मोटरसायकलीन आपली चार पाटी, पांच पाटी घेवन येता. ते कडेन डबल टिबल पयशे घेवप, अरे हे खंयचो कायदो? हे जरी तर आयचे गोंयकारूच आमचे भाव, ही आमची एसजीपीडीएची ही आयज आमची गोंयची आनी गोंयकारांक हेल्प करना जाल्यार कशें जातलें? आनी बारीक ते दोन तीन पाटी घेवन येता ताका 150 घेवप, मागीर रोखडे एक वर जालें काय ना 300 घेवप, 300 मागीर तेगेले आनीक 150 वाडोवप, म्हणजे हे चड जाता. नुस्त्याचो आमकां हिंगताय उणें रे, पूण हेंगे पयशे घेवप सुबेर. सो हें आयज आमच्या सारकें तकले वयल्यान गेलां. हें आमी सगळे आमच्या चेअरमॅनाक दाजी सालकाराक हेका आमी आयज बसोन आमची डिफिकल्टी सगळ्यांची सांगल्या आनी तेणें आमचे कडेन मागलां, रिक्वेस्ट मागलां की आमी जेन्ना बोर्डाची तेंची मिटींग आसतली तेन्ना आपूण हे सगळे मेंबरां कडेन पुटाप करतलो म्हणून. गाडी गाडी मारून बसान दादागिरी. ते मनशांक काड म्हणल्या थिंगाचे, ना जाल्यार लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन जातलें. आमी बोटकार सकाळचे 3क वचोन सामकें कित्याक मागीर तें पडून घेवपाचें तें एक सांगलां. आनी आतां आमचे आमदारानूय चेअरमॅनान कितें सांगलां, 21st तेंची मिटींग आहा. आमी प्रपोजल मांडल्या, जे होरा कोंतान जे आमी गोंयकारां होरा कोंतान आहा ते कॅन्सील करचें म्हूण. ते भायल्या तुमी ट्रेडर्सांक घे आनी कोणाक घे, पूण आमी गोंयकार जे खारवी भाव जे एक एक गोडे, एक एक पांटे, दोन पांटे घेवन ते होरा कोंतान दिवपाक येना. ते आतां 21star तेणें डिसिजन घेत म्हणलां बोर्डान. सो ते पर्यंत ते आमकां एश्युरन्स दिला पत्त मेळया म्हूण. आनी 8 दिसान कितें, आमी 8 दिसान पत्त येतले, कित्याक जे हे कंट्रोला भायर गेलो आहा हें मार्केट. ती भायल्यानूय गेल्या, भायल्यानूय पार्किंग चार्जीस जाला. तेय तेका ते आमी कलेक्टरा हे मांडटले हे प्रश्न. आतां कितें जालां, हिंगा जे दादागिरी भितर ते बंद करून लायले. अल्टिमेटम दिला आनी जे होराक वता ना तेय बंद करपा लायले तेमकां आनी फिक्स पार्किंगूय चलता थिंगा. हे जे आतां गाडयो पयलीं कितें आहलें 12 वरांचे भितर येताले आनी तशें ना 7 येयले जाल्यार 7 o'clock first come first serve basis गाडी घेवची म्हूण आनी आमचे चेअरमॅनान एग्री केला आनी तेंचे स्टाफा कडेन उलयले आनी आमी चोया 21st after the meeting we will come back, we will see what is outcome. हे गोंयकारांक फायद्या पडटा जाल्यार आमी एग्री जातले कित्याक हो मार्केट केला हे गोंयकारांक लागून पासत बोटकार, रांबोणकार, पनेलकार तांकां लागून हो मार्केट जाल्लो पूण आज भायले येवन गोंयकारांक दादागिरी करूं लागले. इश्यू आशिल्लो आज आज ते बोटकार, रांपोणकार सगळे आयिल्ले आनी तांचो इश्यू आशिल्लो की गोंयकारांक तुमी रेट वन टायम घेया म्हणून. आमचो SGPDN पयलीं पसून रेट सर वराच्या वराचेर आमी घेतात. लास्ट टायम एका मिटिंगेन आमी डिसिजन घेतिल्लें की आमी गोंयकार म्हणून सांगून तांकां एक रेट 50% करया म्हणून आनी तांकां सांगिल्लें तुमचे रजिस्टर्ड खंयच्यो खंयच्यो गाडयो आसा पळय ते आमचे कडेन नंबर दिया म्हणून. पूण एक एकदां तांचे कडेन बोटकारां कडेन तांचे जागो नासता, तांचे कडेन हें नासता, तांच्यो गाडयो नासता, त्या खातीर ते भाड्याच्यो घेता. त्यो भाड्याच्यो खंयच्यो येता त्यो आमकां कळपाक हें नासता, वाट नासता. सो आमी तांकां कितें सांगिल्लें तुमी रेजिस्टर करा आमचे बरोबर आनी रेजिस्टर गाडयो दिया. ते म्हणपाक लागले एक एकदां प्रॉब्लेम जावन आमकां रेजिस्टर करपाक मेळना कित्याक ती गाडी जी रेजिस्टर केल्ली आसा ती एक एक दीस नासता. सो आमी तांचें तें मानलें आनी तांकां सांगलें की जाता तितले आमचे गोंयकारांचे म्हणजे फिशरमॅन आमकां कळटा कोण ते, तांकां ती सवलत दिवची म्हणून. बाकीच्यो तांच्यो गोश्टी आशिल्ल्यो पळय त्यो म्हाका दिसता इतलें हें नाशिल्लें, सिरियसनेस कांय नाशिल्लें. पूण तांचो एकूच आसा की रेट आमकां कमी धरचो, आमकां गोंयकारांक इतलो हें करचो न्ही म्हणून. आतां जो थंय कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका तो आमी सांगला तोच रेट तो घेतलो, ताज्या भायर कांय तो वचचो ना. सो आमी लास्ट टायम पसून डिसिजन घेतिल्लें की गोंयकारांक आमी जे 300 आसा ते 150 घेतले आनी 6 टायराचे आसा तांकां 500 आसा ते 250 घेतले. इतलें आसून पसून 10 मागीर जे आमी पयलीं आमचो मार्केट 10 बंद जाता तेन्ना जेन्ना तांचें डेलिगेशन आयिल्लें की रांपोणकार एक एकदां तांची फीश केन्ना येता तें कळना, कॅच केन्ना येता ती कळना, तांकां पसून आमी सवलत दिवन 10 मागीर तांकां रांपोणकारांकूच आमी तें मार्केट ओपन केल्लें फर्स्ट टायम. सो गोंयकारांक थंय त्रास जाता हें म्हणप हें योग्य न्ही. गोंयकारांक आमी ते फूल फेसिलिटी दिल्ली आसा, सगळी फेसिलिटी दिल्ली आसा. तांचें आसा की आनी इल्लो रेट कमी करचो म्हणून, जाणे करून तांकां इल्लें आनी इल्लें बेनिफीट मेळटलें म्हणून. सो हांवें सांगलां कितें हांव मिटिंगेन घालता आनी ऑथॉरिटी डिसिजन घेवपा जाय म्हणटा. सो ऑथॉरिटी डिसिजन घेतली ना. हे बोटकार आयला ते डबल रेट घेतात म्हणून आयला न्ही, त्रास जातात म्हणून आयला. एक पाट्या फाटल्यान 150-150 रुपयांक घेता म्हणून ती बायल सांगपाक लागली, पण ती येता मोटरसायकली घेवन 3 पाटी घेवन म्हणल्यार तुमी अशी कशी रेट? हें तूं एक केस सांगता, अश्यो बाकीच्यो खुबश्यो केसी आसात ज्यो 2 पाटी पयलीं घेवन येता, मागीर घोव येता 6 पाटी घेवन, मागीर आनी बस येता आनी पाटी घेवन. सो तशें ताणें सांगलें म्हूण ताचेर फेस व्हॅल्यूचेर वचनाका. आमचो सुपरवायजर आसा ताणें सांगलां थंय डायरेक्टली की तुमी येता आसतना 2 पाटी घेवन येता, मागीर ती 4 पाटी जाता, मागीर 6 पाटी जाता. आमी कितें करप? ताका कंट्रोल ना न्ही. मागीर फाल्यां सपोज खंयचो एजंट आयलो आनी कोणाय कडेन दिवन धाडलें जाल्यार ताजेर कितें कंट्रोल? सो तसो कंट्रोल आमचो खंयचोच उरना. सो त्या खातीर आमी तांच्यो सगळ्यो मागण्यो आयकून घेतल्या. थोड्यो ज्यो मागण्यो आसा तांचे टायमिंगाचेर, तांचे रेट कमी करपा खातीर ते हांव एकटो घेवंक शकना, ते आमी हातून घालतले. तांचो आनी एक डिमांड आशिल्लो की तो टेंडर आमकांच दिवचो म्हणून. पळय हो टेंडर ओपन टेंडर आसा, हो टेंडर कोणूय कोट करूंक शकता. हांवें सांगलें तुमीय कोट करा, तुमी कोट करा आनी तुमी घे, आमकां कितें प्रॉब्लेम आसा. पूण तो आमकांच डायरेक्ट दी. हायकोर्टाचें रुलींग आसा की तो ओपन टेंडर जावचो म्हणून, ई टेंडर जावचो म्हणून. आनी तो इन टेंडरिंगाचो प्रोसेस सगळो कंप्लीट जाल्लो आसा. लास्ट टायम आमी पळयलें की प्री बीड मिटिंगेकूच तांणी ऑब्जेक्शन हाडलें की थोडे क्लॉजीस तांकां ऑब्जेक्शनेबल आशिल्ले. सो ते ऑब्जेक्शनेबल क्लॉजीस आमी सरकाराक बरोवन ते सगळे क्लॉजीस आमी काडले आनी आतां ते it is almost finally on the tendering stages. So we have told them की तुमी कोट करा आनी तुमी घ्या, आमकां गोंयकारांक घेतले जाल्यार आनी बरो, आमकां कसलोच प्रॉब्लेम ना, पूण कोणाय घेवचो तो. आनी गाडी भितर हाडपाक तुमी रिजर्व प्लेस म्हणून दवरता खंय, हे नुस्तेकार म्हणटा हे सगळे. आतां तुमी भायर पळयलें, भायर एक उलयलें आनी भितर एक उलयलें. सो तूं तेंच तुका सांगलें, सगळे फेस व्हॅल्यूचेर वचनाका. आमी खंयचीच रिजर्व करना, आमी फर्स्ट कम फर्स्ट सर्विसाचेरूच वता. आतां गाडयो कश्यो येता पळय तश्यो आमी लायता. व्हडली 9 टनाची गाडी आयली जाल्यार ती direct first come first serve जाय त्या जाग्यार लागपा थंयच जागपा जाय. सो ते आमी सिस्टमॅटीक लायता. इतले वर्सां कांयच प्रॉब्लेम नाशिल्लो. तांकां मेजर इश्यू आसा तो रेटा खातीर आनी तो रेटूच कमी करपाचेर तांचो मेजर स्ट्रेस आसा. बाकीचे बारीक बारीक तांचे आसा की तो गाळे मारता, कोण आनी कितें करता. सो that आमी विचारपूस करून आमी कित्याक हें करता तें विचारता. तेंचो एक आरोप आसा न्हू, दिसा दिसा उजवाडी लूट चल्ल्या ह्या मार्केटाक आनी जर लूट बंद जायना जाल्यार तेंचो खर निशेध आसतलो म्हणटा ते हें मार्केट इनॉग्रेशन करपाक त्या रस्त्यार येतले, मार्केट इनॉग्रेशन करपाक दिवपाक ना. त्या रस्त्यार कित्याक चॅरमॅनान हें सगळें जाग्यार घालून जाय म्हणटा, लुट्टा म्हणटा हे अक्षरशा. तसले भाशा आमचे कडेन तांणी कांय करूं ना लुटपाची बिटपाची. ताणें सांगलां की मुन्सिपालिटीचे लोक येवन 200 रुपया आमकां चार्ज करता, ते कित्या खातीर? आतां मुन्सिपालिटीन टेंडर काडला, मुन्सिपालिटीच्या जाग्यान मुन्सिपालिटी घेता, आमच्या जाग्यान आमी घेतात. सो तांकां तो चड दिसता, it's simple. तांकां तो आमकां आमकां पळय आमच्या कंपावंडा भायर जें पार्कींग आसा ताच्या भायर आमकां रस्त्यार कितें जाता तें आमकां लागना, ती मुन्सिपालिटीची प्रॉपर्टी. आतां मुन्सिपालिटीन सोपो टेंडर काडला, सो ताजो कॉन्ट्रॅक्टर आतां आनी तो भायर कोण लायता पळय गाडी ताजे कडल्यान घेता. सो म्हाका म्हाका काय रावंक सो दिसना. तुमी म्हणटा तशें तो तेणी भायर आरोप केला लायता तसो पळय, कांयच तो ना. भायर लायता पळय तो भितर ना, घालता. भायल्यान तुमच्या मार्केटा बद्दल तो तो जो आरोप केला तेंच्यांनी लुट्टा म्हणून, सो ते तेजेर कितें सांगू तुमी शकता? रिसिप्टूय दिना म्हणटा ते. आमकां आमकां ताणें तो दाखयता मुन्सिपालिटीची रिसीट. आतां मुन्सिपालिटीची रिसिटीचेर हांव कितें सांगतलो? तुमचो कॉन्ट्रॅक्टर रिसिप्ट दिना म्हणटा. आमचो कॉन्ट्रॅक्टर दिता. आमचे ताणें म्हाका रिसीट दाखयल्या पळय, कोण सावियो म्हणटा ताणें, ती मुन्सिपालिटीची रिसीट. ती मुन्सिपालिटीची रिसिटीचेर हांव कितें कॉमेंट करतलो? ते तांकां विचारपाक जाय. पळय असले आरोप करप पळय साहजीक आसा. कोणाक आपल्याक पळय एकदां तांकां जशें तितले रेट कमी जायना जालो मागीर कितेंय आरोप करप. आतां भितर बसून खूब जाण येवन म्हाका खुबश्यो गोश्टी सांगल्यो. सो आमी फेस वेल्यूवाचेर वचचें न्ही, तांचे कितें जेन्युइन डिमांड्स आसा ताजेर हो गव्हर्मेंट 100% विचार करतलो. हो गव्हर्मेंट गोंयकारां खातीरूच आसा. आनी आनी तुमी आयकलां आसतलें थंय तो पेले आसूं नाल्यार बाकीचो आनी कोण आसूं, ताणें ऑन रिकॉर्ड सांगलां की आमी जेन्ना जेन्ना आयला तुमी गोंयकारांक सपोर्ट केला म्हणून.